Yes, Mataji. थोड़े break जाता Can you sir. hear me? Yeah. हरे कृष्णा. ब्रेक जाता आवाज. येतच माताजी. तुम्ही कंटिन्यू करा. अच्छा. ओके. अजून ब्रेक जाता आवाज की आता आता समय आता. मिगेल अंड थोडे ब्रेक जात सर. विंगड कंच्या माताजी कन्फर्म करायचं. ऐकतच माताजी. क्लिअरच माताजी. क्लिअर ऐकत. ऐकतच. बरे. सर्व श्रोतागणाले हा मनापासून आभार मानता की आणि आज तुम्ही गीतेचे ज्ञान घेऊच्या सगळे हंगा आयली असतात. आता कोणी टीव्हीर इंटरेस्टिंग टीव्ही सिरियल पळयता आणि बरेच बाहेर बरेच एंटरटेनमेंट उरता पण तुम्ही सगळे हांगा येऊन गीतेचे ज्ञान घेऊचे आयल्यात म्हण हांव तुमगेले स्वागत करता हांगा. आणि तुम्ही कोणी तुमच्यापैकी कोणी असे अस की जे पहिलीपासून आता हे लास्ट आज आम्ही लास्ट वर्स कव्हर करतली. तुमचे पैकी कोणी असे असा की पहिलीपासून सगळे क्लासेस ऐकिल्ले असतात असे कोणी असतात तुमच्यापैकी फ्रॉम द व्हेरी फर्स्ट वर्स. ओ जयंती नायक. काँग्रेस. अरे वा. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. तुम्ही पूर्ण गीता कृष्णाला जो भाव असा कृष्णाचे प्रेम भगवद्गीता हे कृष्णाले गायन असा कृष्णाला जिभेतल्यान आयिल्ले कृष्णाले प्रेम असा आणि तुम्ही ते पूर्ण ज्ञान घेतले म्हळ्यार खूपच कौतुकाची गोष्ट असा. कृष्णाल कृपेस माताजी. कृष्णाल कृपा. हरे कृष्ण. तर भगवद्गीता हे भगवंताने गायन केले एक दिव्य आणि गुप्त ज्ञान असा आणि ते कळच्या जाय जाल्यार ते आमगेले फक्त बुद्धीन कळना त्याच्यासाठी आमकां मनातल्यानच हृदयातल्यान भगवंतान ते ज्ञान हृदयातल्यान कळच्या जाय. त्याच्यासाठी आमकां दररोज हरे कृष्ण महामंत्र जो असा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे या जपाचं जर प्रतिदिन आम्ही या मंत्राचा जप केलो तर आमकां गीता कळच्या ताजो खूप फायदो जाता. भितरल्यान आमकां गीतेचे ज्ञान कळता. तर कलिसंतरण उपनिषद असा तातूंत सांगला की कलियुगात जर आमकां भगवंताल्या धामात वैकुंठात वचचे असले तर हो जो महामंत्र हो कलियुगासाठी दिल्लो असा. म्हण आमकां लोक विचारता तुम्ही फक्त आम्ही हरे कृष्णाच कित्याक म्हणचे आम्ही इतर बाकी कित्याक मंत्र म्हणना. तर हो कलिसंतरण उपनिषद सांगता की हो जो महामंत्र असा हो कलियुगासाठी एक औषधी असा जे आमकां कृष्णापर्यंत पावयता. म्हण आम्ही जर हो जप आम्ही भगवद्गीतेच्या अभ्यासाबरोबर जर हो जप केलो तर आमकां जास्ती अंडरस्टँडिंग जास्ती ज्ञान येता भगवद्गीतेचे. कारण जप करता करता तशें आमकां मन शुद्ध जाता आणि जितले मन शुद्ध जाता तितले आमकां गीतेचे ज्ञान आमकां अंडरस्टँड जाता. आता आम्ही पहिली आमगेल्या गुरुजनांक प्रार्थना करूया कारण गुरुजनान हे ज्ञान आमच्यासाठी परंपरेतल्यान हाडिल्ले असा. कृष्ण हे ज्ञान ओरिजिनली दिता पण कृष्णा कडल्यान ते अर्जुनाक मेळ्ळे तशे व्यासाक मेळ्ळे आणि हळूहळू ते सकल सकल येतात आमगेले गुरु जे श्रील प्रभुपाद असतात इस्कॉनचे परम गुरु आणि त्याच्या नंतर आमगेले जे गुरु असतात जसे मंगल गुरु श्री राधानाथ स्वामी महाराज तांचे कडल्यान हे ज्ञान आमकां येता म्हण आम्ही आता गुरुंक प्रार्थना करते असतात. आता जसं पिकिल्लो फणस जेन्ना आम्ही झाडा वयल्यान काढता ती तेन्ना तो आम्ही थ्रो केलो फेकल्यार तो फुटता पण आम्ही एकमेकांकडल्यान हातात दिवन आम्ही हळूहळू तो सकल हाडतात आणि मागीर तो आम्ही कापून ताचे जे गोड फळ उरता गरो उरता तो कांड खातात. तसे ते जे भगवद्गीतेचे जे ज्ञान जे सिक्रेट असा गुह्य ज्ञान ते गुरून आमकां श्रील प्रभुपादान आमचे पर्यंत हाडिल्ले असा आणि म्हण आता आम्ही ताका प्रार्थना करतात. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः. ओम नमो तस्मै श्री गुरवे नमः. ओम नमः विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिन इति नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद.
हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. कृष्णान भगवद्गीते सांगला अंतकाले च माम एव स्मरण मुक्त्वा कलेवरम यह प्रयाति स मद्भावम याति नास्ति अत्र संशयः. ते कृष्णान भगवद्गीते सांगला जे मरण आईल नंतर शेवटी जे आपल्याला त्यावेळेला आपल्याला नाव घेता ते आपल्याकडे येतात. पण आमका हो जो आमचा ग्रुप असा कोकणी ग्रुप तो आम्ही सोडून चलचो ना, पासून कनेक्टेड असा तर अगदी आमका शेवटच्या श्वासापर्यंत हांगा येवचे असा, श्रवण करचे असा, जप करचे असा, कारण आमका या जन्मात आमका कृष्णापर्यंत वचचे असा. म्हण हे सोडून जायना तुमका. तुम्ही दररोज ऐका, आता आज ऐकले फाल्या ऐकल्याला जाता असे ना, दररोज ऐकून अगदी शेवटच्या श्वासापर्यंत आम्ही ही दृढ भक्ती करची असतात. असे आहे, हे अत्यंत महत्वाचे असतात. रेग्युलरली आम्ही कनेक्टेड राहू का. 1867 to 18.78 78 हो लास्ट श्लोक असा हाजी आम्ही चर्चा करतात. आणि आता हांव सांगताना तुमका काही प्रश्न असले तुम्ही बरावन दवरा, मागीर शेवटी तुम्ही म्हाका विचारा, आम्ही उलोवया ताजेर. तर कृष्ण 9व्या धड्यात 17व्या श्लोकात सांगता, पिता अहमस्य जगतो माता धाता पितामह. मग कृष्ण सांगता की हाव तुमगेलो माता पिता असा, आपण आजो असा, आपण पिजो असा. आपण तुमका प्रेमान हे तुमका जेव्हा तुमका जो अन्न असा तो तुमका सगळे पूर्ण ज्ञान दिता. बाकी भायलो कोणी मनुष्य असला तो तुमका पूर्ण ज्ञान दिवचो ना. तो तुमका तागले जे ताजेकडे जो आशिल्लो खजिनो असा तो तुमका फक्त तुमगेलो अण्णाच, तुमगेलो आवय किंवा तुमगेलो अण्णाच तुमका उघडून दितली. बाकी दुसरो भायलो मनुष्य तुमका तांगेल गुप्त ज्ञान दिवचो ना. तर हांगा कृष्ण असा तो तुमका स्वतः हे ज्ञान दितेर असा. आणि ह्या पूर्ण भगवद्गीतेत तुम्ही पळयल्यार स्टार्टिंगच्यान कृष्ण केन्ना रागार जाता, कृष्ण केन्ना आनंदीत जाता, केन्ना कृष्ण प्रेम दाखयता. तर कृष्ण एखादो बापी जसो केन्ना रागार जाता चोरडाचेर, केन्ना बापी ताजे प्रेम दिता, केन्ना ताजे कडेन आनंदान उलयता. त्याप्रमाणे हे जे कृष्णाले सगळे भाव असतात, सगळे रस भगवद्गीतेत आमकां हांगा ऐकोवच्या पळोवच्या मेळटात. तर हांगा कृष्ण 1867 हो जो ही श्लोक असा तो कृष्णालो आमकां एंगर कृष्णाला राग दिसता. कारण कृष्ण सांगता की जे लोक तपश्चर्या करनात तांकां हे गीतेचे ज्ञान तांकां दिवचे न्ही. कारण नीतिशास्त्रात असो एक श्लोक असा, आहार निद्रा भय मैथुनम च सामान्य एतत् पशुभिः नराणाम धर्मो हि तेषाम अधिको विशेषो धर्मेण हि न पशुभिः समाना. जर आम्ही फक्त जेवली निदली आणि मैथून केले किंवा आम्ही जर फक्त स्वतःले घराचेच पळयले आणि जर आम्ही धर्म करचो प्रयत्न केला तर आम्ही एका जनावरासारखी झाली. कारण तर जनावर बी बाकी हे सगळे करतात. पण मनुष्य जन्म ज्यांना घेतला त्यांना अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा. आता आम्ही मनुष्य जन्मात आले, आता आम्ही कशी मनुष्य जन्मात जीसस क्राइस्ट जसं सांगता की this human birth is like a bridge, the bridge to cross over and go to God. So only आम्ही फक्त मनुष्य जन्मात आम्ही हो जो ब्रिज असा, ब्रिजार कोणी घर बांधना ती ब्रिज हो क्रॉस करचेसाठी उरता. त्या ब्रिजांत आम्ही जेन्ना क्रॉस करून आम्ही कृष्णाकडे वची आमकां अपॉर्च्युनिटी असा, संधी असा, तर आमकां ती तपश्चर्या करूनच आमकां मेळटा. तर जो ही तपश्चर्या करना ताका कृष्ण म्हणटा ताका गीता दिवची न्ही. तसेच भागवतमात एक 5व्या स्कंदात ऋषभदेव म्हण असा, तो ऋषभदेव कृष्णालोच एक अवतार असा. ताकले 100 चले आशिल्ले आणि तो तांगेल्या चल्यांक सांगता की नायम देहो देह भाजान द्रुलोके कष्टान कामान विरहते वेट भुजान ये तपो दिव्यम पुत्रकयेन सत्वम शुद्धे तस्मात ब्रह्म सौख्यम तू अनंतम. तो अशी सांगता की जे कुत्री उरतात, जी डुकरं उरतात, जी ती बरे खातात,
तांगल खातात ती जगतात, पण आता आम्ही मनुष्याला जन्म घेतला आमका हे शरीर शुद्ध करता कारण आम्ही बी 84 लाख योनीतल्यान आमकां आत्मा शरीर धारण करते आशिल्लो, त्यामुळे त्या वेगवेगळ्या शरीरातल्यान आम्ही अशुद्ध झाली, जेन्ना आम्ही अशुद्ध अयोग्य गोष्टी जनावरांच्या शरीरात आम्ही केलो, पण आता आम्ही मनुष्य जन्म आयले आता आमकां शुद्ध करचा जाय. बरें, हे शुद्धीकरण कशें जातले? जर आम्ही तपश्चर्या केली, आम्ही भक्ती, आम्ही भगवद्गीता ऐकली, आम्ही देवळा वचून देवस्थानात वचून आम्ही देवाली सेवा केली, भक्तांली सेवा केली, तर आम्ही शुद्धीकरण जातले. तर ही तपश्चर्या ही आमकां मनुष्य जन्मासाठी खूपच आवश्यक असा. हे ऑप्शनल ना, इट इज नॉट एन ऑप्शनल सब्जेक्ट, इट इज अ मस्ट थिंग. आता कशें आसा की जो मनुष्य तपश्चर्या करना आणि ताका दिसता की आता आपण फक्त मजा करतलो, पण ताकाय तपश्चर्या करची लागता, कारण जन्म मृत्यू आणि जे म्हातारपण आसा आणि जे आजारपण आसा हे सुद्धा तपश्चर्याच असतात. कारण आम्ही आमकां जे आध्यात्मिक जे त्रिशूळ जो दुर्गेल्या हातात उरता, जे आधी भौतिक, आधी दैविक आणि आध्यात्मिक आमच्या शरीराचे जे आमकां त्रास जातात, जे आमच्या आजारपणामुळे आमकां जे नातेवाईक म्हणा, आमकां मित्र म्हणा, केन्ना आमकां त्रास दितात, किंवा आमकां भायलो जास्ती पावस पडून त्रास जाता, केन्ना वतान त्रास जाता, हे सगळे त्रासान आमकां तपश्चर्या ही करचीच पडटा. पण जर ही एखादो मनशान जर म्हळें ना म्हाका तपश्चर्या करचीच ना, तरी ताका ह्यो तपश्चर्या करच्योच पडटल्यो, ज्यो बेसिक आमकां करच्योच पडटात. पण आमकां ते तपश्चर्या आमकां ताजेहून हायर, ताजे वयर वचून आमकां अशी तपश्चर्या स्वता करची आसा की आम्ही गीतेचे ज्ञान घेऊन, आम्ही जप करून, दररोज आमकां 16 माळाचो 2 तास बसून एका ठिकाणी व्यवस्थित जप करून तो ऐकच्या जाय. ती एक तपश्चर्या आसा. कारण कृष्णान भगवद्गीतेत सांगला जपोहम, आपण जप आसा सगळ्या ज्या तपश्चर्यान, आम्ही कृष्णाला जप करच्या जाय. ही तपश्चर्या आम्ही स्वतः करच्या जाय. आणि जर ती तपश्चर्या आम्ही करना, तर कृष्ण जो आमगेलो पिता आसा आणि जो आमगेलो हृदयात एक परमात्मा जाऊन सदैव रावता, तो रागार जाता आणि तो म्हणटा अशा जे तपश्चर्या करतले लोक आसा तांकां म्हजे बद्दलचे ज्ञान दिवचे न्ही, तांकां जे करचे आसा ते करू दी, तांकां नरका वचचे असले वचू दी, पण तांकां म्हगेलें ज्ञान दिवचें ना. तर म्हण आमकां तपश्चर्या आमी करच्या जाय, कारण आमकां कृष्णाक प्रिय जावचें आसा. म्हण आम्ही भक्तियुक्त सेवा ही कृष्णाली करची आसा. बरें, आता कृष्ण सांगता हो जो 64th श्लोक आता झालो 1864, तो कृष्णान अर्जुनाक सांगले की तुका हांवें इतलें ज्ञान दिलें आणि तुका पूर्ण ज्ञान दिले नंतर तुका विचारले की म्हळ्यार तुका यथेच्छसी तथा करू, तुका आपण पूर्ण ज्ञान तुका हांवें दिल्लें आसा आणि तू आता हे ज्ञान तुका जशें दिसता, बरोबर दिसता, योग्य दिसता तशें तू कर. हांव म्हगेलें कर्तव्य, कृष्ण सांगता हांवें म्हगेलें कर्तव्य दिलें तुका ज्ञान दिवन, पण आता तू तुगेले इच्छे प्रमाणे ते कर. ते कृष्णान सांगले कारण तू म्हगेलो भक्त आसा म्हण तुका हांवें ज्ञान दितेर आसा. जर तू म्हगेलो भक्त नाशिल्लो तर हांव तुका ज्ञान दिनाशिल्लो. तर हांगा ह्या 67 सांगता जो म्हगेलो भक्त ना ताका हे ज्ञान दिवचें न्ही. कारण जो कृष्ण हो असम आणि असम ऊर्ध्व म्हणतात. असम ऊर्ध्व म्हळ्यार कृष्णा म्हणकी कोणी ना आणि कृष्णाहून होड कोणी ना. कृष्ण हो परम पुरुषोत्तम भगवान आसा. म्हण आम्ही कृष्णा बद्दल जे हे समजनात, भगवान भग म्हळ्यार एक 6 महत्वाचे जे ऑप्युलन्स किंवा ऐश्वर्य उरतात. जसे एखादे मनुष्य खूप श्रीमंत उरता, ऐश्वर्यशाली, एक खूप सुंदर उरता, खूप शक्तिमान उरता, खूप प्रसिद्ध उरता आणि खूप त्यागी उरता. कृष्ण असं ताच्या ठिकाणी ह्यो सगळ्यो गोष्टी पूर्णपणे असतात. कृष्ण हो पूर्णपणे श्रीमंत असा, सगळे हे ऐश्वर्य तागलेच असतात. हे अनंत कोटी जी ब्रह्मांड असतात, हे जे आमगेले जे भौतिक जग असा, जे ओन्ली 1/4 असा आणि 3/4 वैकुंठ असतात. या कृष्णाले जे क्रिएशन कृष्णान बनयला ताचे 1/4 इज ओन्ली द मटेरियल क्रिएशन, जातूंत आम्ही हांगा रावतात, आणि 3/4 इज द फुल ऑफ वैकुंठास, जय नित्य सिद्ध म्हणजे कृष्णाले भक्त असतात, वेगवेगळ्या कृष्णाले अवतारांचे जे भक्त असतात ते वास करतात. ही सगळे कृष्ण ह्या सगळ्यांचो मालक कृष्ण असा. म्हण कृष्ण हो पूर्ण ऐश्वर्यशाली असा. कृष्ण सुंदर असतात. कृष्ण मधुराष्टकम आणि केवलाष्टकम आम्ही ऐकतात. ते कृष्ण हो खूपच सुंदर, तागेले कृष्णाले डोळे, कृष्णाले ओठ किंवा कृष्णाले जे बासुरीचे वादन, कृष्णाले सगळे सौंदर्य आणि आकर्षक असा. कृष्ण या नावाचाच अर्थ असा की तो सगळ्यांक आकर्षित करता. जेन्ना आम्ही कृष्णाक पळयतात तेन्ना आम्ही कृष्णाकडे आकर्षित जातात. कृष्ण सर्व शक्तिशाली असा.
यद्यत विभूती मत सत्वम श्रीमत ऊर्जितमेव वा. आता जे कोणाला जी शक्ती थोडी दाखवता, जो कोणी बलवान असतात ती सगळी फक्त कृष्णाला एक थोड्याशा अंशान ताकद ताजेकडे येता. आणि कृष्ण हो सगळ्यात प्रसिद्ध व्यक्ती असा, सगळ्यात यशस्वी व्यक्ती असा, आणि इतले सगळे आसूनही तो त्यागी असा. आता कोणाक जर खूप सौंदर्य असलं तर घमेंड उरता, कोणाक खूप पैसा असला तर घमेंड उरता, पण कृष्णाकडे हे सगळे ऐश्वर्य असूनही कृष्ण हो अत्यंत साधो म्हळ्यार अत्यंत वैरागी असा, तो कसल्याकी आसक्त ना. पण हे सगळे गुण कृष्णाकडे पूर्णपणे असतात. बाकी इतर कोणाकडे तुम्ही असले, कोणी व्यक्ती सुंदर असली, कोणी बायल जर सुंदर असली, 50 वर्षापर्यंत सुंदर होता, मागीर जशी म्हातारी जावच्या लागली तिका सौंदर्य तसे रावना, किंवा कोणीही तसेच. पण कृष्ण हो कायमच सुंदर उरता. त्यामुळे कृष्ण हो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान असा. आणि भगवद्गीतेत कृष्ण स्वतः सांगता आपण हो श्रेष्ठ असा, कारण आम्ही कृष्णापर्यंत येऊचे म्हण कृष्ण आमगेलो परमपिता असा. म्हण तो आमका भगवद्गीतेत अहम आपलं परत परत सांगता की आपण ही पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान असा. हे तो आमका सांगता. तसेच एक उपनिषदात एक श्लोक येता, नित्यो नित्यानाम चेतनश्चेतनानाम एको बहुनाम यो विदधाती कामान. कृष्ण हे जे आम्ही सगळे नित्य जीव असतात, आम्ही सगळे आम्ही आत्मा असतात. शरीर आम्ही धारण करतात, सोडतात, पण आम्ही आत्मा असतात आणि आम्ही नित्य असतात. आणि आमका चेतना असा, चेतनामुळे आमका दुखता, आमका सेन्सेशन असा, आमका अंडरस्टँडिंग असा. या नित्य आणि चेतन जीवातले सगळ्यात व्हडलो असा, जो सगळ्यात मुख्य आणि सगळ्यात पूर्ण पुरुषोत्तम हो कृष्ण असा. आणि म्हण आम्ही कृष्ण हो सगळ्यात सर्वश्रेष्ठ असा. हे ज्ञान कृष्ण आमका हांगा दितेर असा. पण कृष्ण असे सांगता, जो मनुष्य हे सगळे ज्ञान जाका ना, जो म्हाका भगवान मानना, जाका दिसता कृष्ण मागीर इतिहासातलो एक पुरुष असा, आणि कृष्ण आमचे म्हणकीच एक असा. ताका 16,000 बायलो आशिल्ल्यो, आणि तो गोपयो बरोबर तो नाचतालो, आणि कृष्णाक मरण आयले, तो बी आमचे म्हणकीच एक असा. जशें जांकां दिसता जे कृष्णाले द्वेषी असतात आणि जे कृष्णाली भक्ती करनात, तांकां कृष्ण सांगता की हे ज्ञान तांकां दिवचें न्ही. आणि दुसरी गोष्ट कृष्ण अशीही असता की जी व्यक्ती हे भगवद्गीतेचे ज्ञान विकता, म्हणजे काही जण पैसे कमवच्यासाठी किंवा प्रसिद्धीसाठी कृष्णाला भगवद्गीतेचा प्रचार करतात. अशा लोकांकडल्यान हे ज्ञान ऐकचे न्ही. कित्याक तर हे जे दूध उरता हे पौष्टिक उरता, दूध गोड उरता, पण जेन्ना साप ताका आपल्या टच करता किंवा साप आपल्याला जीभ लायता तेन्ना ते विषारी जाता. त्याचप्रमाणे जर तुम्ही भगवद्गीतेचे ज्ञान एखाद्या जो भक्त ना, जो द्वेषी असा ताजे कडल्यान ऐकले तर ते अपवित्र जाता, म्हण ताजे कडल्यान तुम्ही ते ज्ञान घेवचे न्ही. आता फक्त भक्ताकच हे ज्ञान दिवचे असा. बरे भक्त कितले असतात ह्या जगाचे पॉप्युलेशन, टोटल पॉप्युलेशन ऑफ दिस वर्ल्ड? कॅन एनीवन टेल मी? कोणाक खबर असा जगाचे पॉप्युलेशन कितले असा? 800 crores. So 800 crores is the human population in the world, and of this only maybe some 10 to 20 lakhs, even not that, are the bhakta. म्हणजे भक्त असा ते 0.01% बी भक्त नात. पण कृष्ण हांगा सांगता की मगल्या भक्तांकच हे ज्ञान दिवचे असा. भक्त हे खूप कमी असतात. कृष्णाली भक्ती ही खूप दुर्मिळ असा, आणि कश्चिन माम वेत्ती तत्वता कृष्ण सांगता भगवद्गीतेत. मगल भक्ती तितली सरळ ना, तितली सोपी ना, आणि फक्त क्वचितच कोणाक ती मिळता. पण हांगा सांगता भगवद्गीतेत तो परत सांगता या श्लोकात की ना, तुम्ही मगल्या भक्तांकच हे ज्ञान तुम्ही दिवचे जाय, अभक्ताक हे ज्ञान दिवचे ना, जो द्वेष करता ताकाही ज्ञान दिवचे ना, असे कृष्ण सांगतेरच ना. ओके. तर ओके, आय विल गो स्लो. तर हांगा परत आम्ही 67 श्लोकांत असे असा की जो तपश्चर्या करना आणि जो कृष्णाल भक्त ना, जो कृष्णाली भक्तांली सेवा करना, आणि जो कृष्णाला द्वेषी असा,
अशे सगळ्यांक आपण भगवद्गीतेचे ज्ञान तुम्ही दिवचे न्ही अशें कृष्ण 67 श्लोकास हांगा सांगतेर आसा. ताजे नंतर हांगा कृष्ण सांगता पुढे की हे ज्ञान आता ह्या अशा लोकांचेर कृष्णालो राग असता. कृष्णा इज एंग्री ऑन देम, सो ही डू नॉट वॉन्ट टू रिवील दिस कॉन्फिडेन्शियल नॉलेज. हे जे गुह्य ज्ञान आसा, जे सगळ्यात व्हडले खजिनो आसा, एक गुप्त खजिनो, तो कृष्णाक उघडचो ना तांचे समोर, कारण कृष्णाला तांचेर राग आसा. आता 68th जो श्लोक आसा तातूंत कृष्ण सांगता आता कोणाक सांगचे हे ज्ञान, तर आणि कोण कृष्णाक प्रिय आसा, तर कृष्ण सांगता की हे जे ज्ञान आसा हे अत्यंत गुह्य ज्ञान, हे शुद्ध भक्ती हे जे ज्ञान आसा जो मगल्या भक्तांक सांगता. जे मगल भक्त आसा, जे मगल सेवा करतात, मगल जप करतात, मगल सेवा करतात, मगल भक्तांली जी सेवा करतात, मगल शास्त्र असतात, भगवद्गीता, भागवतम हे जे शास्त्राचे वाचन करतात, जे मगल भक्त असतात तांकां जर जो कोणी हे ज्ञान दिता ताका ही मगली भक्तियुक्त सेवा ताका मेळता आणि तो पूर्णपणे मगल सेवेन जो शुद्ध जाऊन तो मजेकडे मगल्या गोलोकधामात येता. ज्याप्रमाणे एखादे सोने जेन्ना खाणीत मेळता तेन्ना ते अशुद्ध उरता, पण ते सोने अग्नीत दिव्य करून अग्नीत घालून ते तापोवन ते शुद्ध करचे लागता. मागीर ते सगळ्यात तापयला ते 24 कॅरेट जाऊन ते सुंदर दागिनो जाता. तशें आमी जन्मान मनुष्य कलियुगात थोडी शूद्र गुण उरतात, म्हणून आम्ही जसे भगवद्गीता ऐकतात आणि हळूहळू आम्ही भक्ती करतात तशी आम्ही शुद्ध जाऊन आम्ही भगवंताला धामाक प्राप्त जातात. म्हण हांगा कृष्ण सांगतेर आसा की आम्ही शुद्ध भक्ती जे ही भगवद्गीतेचे ज्ञान इतरांक दिता, सगळ्यांक दिता, तो खूपच म्हाका प्रिय जाता. आणि तो कृष्ण 12व्या चॅप्टरात तुम्ही ऐकले की कृष्ण 12व्या चॅप्टरात ही कृष्ण हांगा सांगतेर आसा की कोण कोण ताका प्रिय आसा. तर कृष्ण 12व्या धड्यात सांगता की जो सुख आणि दुःख, भय आणि चिंता ह्या सगळ्या जो समान उरता, जो कोणाला द्वेष करना, जो सगळ्यांशी प्रेम करता, मैत्री करुणा दाखयता, जो निरहंकारी उरता, जो निरपेक्ष उरता, जो नेहमी संतुष्ट उरता, जो दृढ निश्चय उरता, असो भक्त म्हाका प्रिय आसा. जो मगल भक्तियुक्त सेवा करता तोही म्हाका प्रिय आसा. अशें 12व्या चॅप्टरात कृष्ण सांगतेर आसा. पण हांगा ह्या 69th वर्सात जर तुम्ही पळयतली तर कृष्ण ताका एक प्रिय उरता, एक प्रियतर उरता आणि एक प्रियतम उरता. द प्रियापेक्षाही जास्ती द डियर, मोर डियर अँड द मोस्ट डियर. So here at 69th verse Lord is telling that who is most dear to him, because he is telling that one who explains about Bhagavad Gita to everyone is most dear to me, and there is no servant of his is more dear to him. No servant is more dear to him. So if you want to, any of you want to become dear to Krishna, then you should speak about Bhagavad Gita to everyone. You should if not everyone but for the devotees of the Lord, and that way you can become, तुम्ही कृष्णाक प्रिय जाऊ शकता ती by speaking this knowledge. आता एक स्टोरी हांव तुमकां एक गोष्ट सांगता. एक मनशाल तीन चोरडे एक मनशाक आशिल्ली, 3 चले आशिल्ले आणि धाकलो चलो मतिमंद आशिल्लो. तर त्या मनशाले तिनी चोरडांचेर लक्ष उरताले, तांगेली काळजी घेतालो, पण धाकलो जो मतिमंद आशिल्लो ताका जास्ती लक्ष उरताले, कारण तो पूर्णपणे ताचेर अवलंबून आशिल्लो, ताका काय करचें जायनाशिल्लें, मतिमंद चलो आशिल्लो. तर एक दीस तागेलो व्हडलो चलो ताजे कडेन आयलो, म्हणचे लागलो की अण्णा आज पासून हांव पूर्णपणे मगली काळजी घेतलो, आता तुका मगली चिंता करची गरज ना. तर अण्णा म्हणचे लागलो बरें जालें, आता मगेलें एक तरी काम कमी जालें, मगेली एक चिंता थोडी कमी जाली. ताजे नंतर दुसरो चलो आयलो, म्हणचे लागलो की अण्णा आज पासून हांव पूर्णपणे मगेली काळजी घेतलो, तुका मगेली चिंता करची गरज ना. पण इन एडिशन आता हांव मगली बी काळजी घेतलो आणि मगो जो धाकलो भाव आसा, मतिमंद भाव आसा, हांव तागेली बी काळजी घेतलो. तर बापूय खुश जालो. आता तुम्ही म्हाका सांगा की अण्णाक खंयचो चलो जास्ती प्रिय आसा, जो पयलीं आयिल्लो की नंतर आयिल्लो?
बुद्धीन कमी आशिल्लो. हय बुद्धीन कमी आशिल्लो तो सगळ्यात प्रिय आसा. बरे जे दोन होडले जे बरे जाले आसा तांचे पैकी कोण जास्ती प्रिय आसा? नंतर येयलो. हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्ण. नंतर हरे येयलो. तर कोणाले आणि दुसरे विंगड ओपिनियन आसवे? तर कितें आसा की कृष्ण असा आम्ही आमकां एक उदाहरण दिल्लें आसा की दोन पक्षी झाडार बशिल्ले आसात आणि एक पक्षी आसा तो वेगवेगळी फळं खाता. एक फळ गोड उरता, एक फळ ते खाता, एक फळ कडू असल्यार ते उडोवन दिता. पण दुसरो पक्षी आसा तो त्या पहिल्या पक्षाकडे पळयतेर आसा की अरे केन्ना म्हजे कडेन पळयतल तूं. तसो तो कृष्ण आसा, परमात्मा आमगेलो परमात्मा आमगेल्या 84 लाख योनींतल्यान आमचे बरोबर फिरतेर आसा, भटकतेर आसा आणि तो म्हणटा केन्ना हो आत्मा म्हजे कडेन पळयतलो आणि केन्ना गोलोकात म्हजे कडेन परत येतलो. तर गोलोकात कृष्ण विरह जाता, विरहात आसा कृष्ण की केन्ना जयंती केन्ना येवची आसा म्हजे कडेन, लीलावती केन्ना येवची आसा, वर्षा केन्ना येवची आसा, श्यामला केन्ना येवची आसा, पूजा केन्ना येवची आसा. तो कृष्ण वाट पळयतेर आसा आमगेलो आमी केन्ना गोलोकात येतली आनी ताका मेळटली. कृष्ण जेन्ना आमी गोलोका वता कृष्णाक मेळटा तेन्ना कृष्ण आनंदान बेशुद्ध जावन पडटा की तो ताका विरह जाता. विरहान तो खूबच त्राशिल्लो आसा. तर जेन्ना आमी हे ज्ञान जो पयलो चलो आशिल्लो म्हणजे आपूण आपल्याला काळजी घेता म्हळ्यार आमी म्हळें की हांव मगल भक्ती करतलें, हांव मगल जप करतलें, हांव मगले 4 नियमाचे पालन करतलें. पण जो दुसरो भक्त आसा तो म्हणटा अरे हांव जप बी करतलो, भक्ती बी करतलो आणि हे जे ज्ञान तुगेलें आसा हांव सगळ्यांक दितलो. जो मगेल भाव जे बाकीचे भाव आसात जे थोडे कमी आसात बुद्धीन, जांकां थोडे इतर डिस्ट्रॅक्शन आसा, इतर ठिकाणी तांगेलें लक्ष आसा, तांकां बी हांव हें ज्ञान दितलो आणि तांकां बी सांगतलें की तुमी बी कृष्णा पर्यंत या. तर तो दुसरो जो असो व्यक्ती आसा तो कृष्णाक खूप प्रिय आसा कारण तो कृष्णाक मदत करता. प्रत्येक जीव कृष्णाक प्रिय आसा आणि प्रत्येकाली कृष्ण वाट पळयतेर आसा. पण जेन्ना आमी कोणाकय कृष्णा पर्यंत व्हरतात तेन्ना ताका आमी खूप प्रिय जातात. चैतन्य महाप्रभू हो कृष्णालो अवतार 500 वर्षां पयलीं आयिल्लो जो महावदन्याय अवतार म्हणटात. हो खूप कृपाळू अवतार आशिल्लो. तो इतलो कृपाळू आशिल्लो की ताणें पात्र अपात्र क्वॉलिफायड कोणा पळयले नात. कोणाकय तो सगळ्यांक कृष्णालें नांव दितालो, सगळ्यांक तो हरिनाम दितालो. जशें आतां हांव सांगलें की गीतेचें ज्ञान आसता हें सिक्रेट नॉलेज आसता आणि हे सगळ्यांक दिवच्या जायना, भक्तांक दिवच्या जायना. म्हण आमी जे गीतेचें ज्ञान आसात आमी फक्त आमगेल्या देवस्थानात शिकयतात किंवा आमी आमगेल्या घरांतूच शिकयतात. आमी रस्त्यार वचून भगवद्गीतेचे ज्ञान दिनात कारण ते एक गूढ किंवा एक गुप्त ज्ञान आसा. पण आमी रस्त्यार वचून आमी संकीर्तन करतात, हरिनाम दितात आणि ते हरिनाम दिवन आमी लोकांक शुद्ध करचो प्रयत्न करतात आणि शुद्ध जाल की मागीर ती जेन्ना देवस्थानां येतात तेन्ना तांकां आमी गीतेचें ज्ञान दिवं शकतात. गीतेचो प्रचार आमी तांकां करू शकतात. पण चैतन्य महाप्रभू हो अत्यंत कृपाळू आसा आणि ताणें सगळ्यांकली ताणें पात्र अपात्र न पळयता ताणें सगळ्यांक हे गीतेचें ज्ञान ताणें ताका दिल्लें आसा. तर अशेंच म्हण आमी सगळ्यान हे गीतेचें ज्ञान शिकोवचें जाय. आता जो 69 श्लोक झाला तातूंत आमी सांगलें कृष्णाक जो गीतेचें ज्ञान दिता ताजेवन कोणीय कृष्णाक डियर ना. नो वन इज मोर डियर. सो आमकां आतां सिक्रेट कळ्ळी आमकां कशें कृष्णाक प्रिय जावचें. कृष्णाक जर प्रिय जावचें आसलें तर म्हाका कृष्णाले भगवद्गीतेचें ज्ञान इतरांक दिवचें जाय. आता 70 श्लोक कृष्ण सांगता की जो हे जे ज्ञान आसा जो आपण बुद्धीन जाचो अभ्यास भगवद्गीतेचो अभ्यास करता, जो स्टडी करता तो म्हाका म्हगेल्या बुद्धीन जो म्हगेली पूजा करता अशें कृष्ण हांगा 70th सांगता. 71st कृष्ण सांगता की जो आयकयता म्हगेले जे ज्ञान आसा तो श्रद्धेन कोणालो द्वेष न करता लक्षपूर्वक जो आयकता तो ज्या ठिकाणी मगले जे भक्त उरतात जे पुण्यवान भक्त जसे ध्रुव महाराज आसा किंवा व्हडले शुद्ध भक्त जय वैकुंठात किंवा जय गोलोकात रावतात तांचे बरोबर तो बी तांचे कडे वता.
अशें कृष्ण सांगता की श्रवण केल्ल्यान. आता श्रवणाचो महिमा आमकां खबर आसा की नवविधा भक्ती ही श्रवणापासून सुरू जाता. श्रवणम, कीर्तनम, विष्णू स्मरणम, पादसेवनम, अर्चनम, वंदनम, दास्यम, साख्यम, आत्मनिवेदनम. तर श्रवण जेन्ना जोपर्यंत आमकां श्रवण करना तोपर्यंत आमी कीर्तन करू शकनात. जर हांवें जयंती माताजीले कौतुकाचे श्रवण केलें ना ती कशी आसा तर हांव जयंती माताजी बद्दल कोणाक कशें सांगू, तिगेलें कीर्तन हांव कशी करूं. जर हांव कृष्णाल्या स्तुती हांवें आयकल ना, श्रवण केली ना तर हांवें कशी हांव कृष्णा बद्दल कोणाक सांगचें. तर श्रवणा पासूनच आमी सगळें सुरू जाता. बरें, आमी न्हिदिल्ली उरतात, आमी बेशुद्ध जो व्यक्ती उरता, कोमात जो उरता तोय श्रवण करू शकता. श्रवणाचे असे बेनिफिट आसा की आमी एखादी व्यक्ती जे मृत्यू अगदी शेवटच्या क्षणात ती श्रवण करू शकता, जी बेशुद्ध उरता, जी न्हिदिल्ली उरता ती श्रवण करू शकता. हे श्रवणाचे महत्व आसा की श्रवण ही सगळी करू शकतात. म्हण श्रवण हे खूप महत्वाचे आसा. आमी आयकच्या जाय आणि आमी दुसऱ्यांक कीर्तन करून आमी दुसऱ्यांकय श्रवण करच्याक मदत करच्या जाय. आता स्मृतिशास्त्रात बी एक श्लोक येता की इह यस्य हरेर दास्यै कर्मणा मनसा गिरा निखिलस्य अपि अवस्थातून जीवन मुक्त स विद्यते. तर हातूंत अशें सांगिल्लें आसा की जो व्यक्ती कृष्ण सांगता की हांगा सांगला की जो व्यक्ती जी कर्मेंद्रिय म्हणटा, कर्मेंद्रिय म्हळ्यार आमगेले कान आसा, नाक आसा, हात आसा, पाय आसा आणि मनसा म्हळ्यार आमगेलें मन आणि गिरा म्हळ्यार आमगेली वाणी म्हळ्यार आमगेली जिव्हा. जाणे जो कृष्णाली सेवा करता तो खंयच्याय परिस्थितीत जरी उरलो, जो खंय रावत उरलो, खंय ह्या जगात जरी उरलो तरी तो जीवन मुक्त आसा. म्हळ्यार तो ह्या जीवन मुक्त जावन तो कृष्णापर्यंत ह्या तागेल्या जीवनाच्या शेवटी वचू शकता. म्हण हांगा कृष्णान सांगला की सगळ्यात पयली सांगला की तुम्ही हे ज्ञान जो दुसऱ्यांक दिता म्हळ्यार जो आपल्याला वाणीन जो प्रचार करता तो आपल्याक प्रिय आसा. त्याच्यानंतर सांगले की जो आपल्याला बुद्धीन ताजो अभ्यास करता तो ही आपल्याला तागेल्या बुद्धीन ताजी पूजा करता. तिसरे सांगला की जो हाचे श्रवण करता कर्मेंद्रियान कानान आयकता बसून थंडपणे आपल्याला सगळे ज्या प्रमाणे एखादे कासव उरता जे कुर्म म्हणतात ते पूर्ण आपल्याला सगळी इंद्रिय भितर घेता. तसे जेन्ना आमी श्रवण करता तेन्ना आमी आमगे सगळी बाकीची इंद्रिय भितर घेऊन फक्त कानान ते कृष्णाल्या जो रस आसा गीतेचे अमृताचो जो रस आसा तो आमी कानान पिवचो आसा. जेन्ना आमी श्रवण करता तेन्ना आमी बाकी खंय आमगेलें लक्ष उरची न्ही. आमी बाकीची सगळी इंद्रिय त्या कुर्म त्या कासवा म्हणकी भितर घेवन फक्त त्या कानान जे गीतेचे अमृत आसा ते पूर्णपणे पिल्यार आमगेलें मन तितलें शुद्ध जातलें आणि आमी कृष्णाल्या लागीं वतली आणि ह्या जन्मात आमकां कृष्णाची प्राप्ती जावं शकता. म्हण अशें आमकां कृष्णान भगवद्गीतेंत हांगा सांगिल्लें आसा. बरं, तर हांगा कृष्ण म्हणटा की असो जो म्हगेलो सर्वंट, नो सर्वंट इन दिस वर्ल्ड मोर डियर, तसो जो दास आसा ताजेवन कोण व्हड ना. तर हांगा अशें आसा की जीवेर स्वरूप होय कृष्णेर नित्य दास. तर जनरली आमी हे कृष्णाले दास आसात. आमी सेवा करची आसात. जर आमी गॉडाली सेवा केलना तर आमी डॉगाली सेवा करतली. आमी पळयता फॉरेन कंट्रीजात लोक कुत्र्याली सेवा करतात. ताका घेवन वतात, तागेले हागिल्ले पडला ते काण ते सुद्धा तो कलेक्ट करतात. तागेली सेवा करतात पण ते कृष्णाली सेवा करनात, देवाली सेवा करनात. तशीच एक स्टोरी हांव तुमकां सांगता. एक मनुष्य आशिल्लो, तो एका गांवच्या जो मुखिया आशिल्लो, पंचायतीचो जो मुख्य तागेलो तो नोकर आशिल्लो. तर ताणें पळयलें की आपल्यालो जो पंचायतीचो मुख्य आसा तो वचून तहसीलदारालो तो नोकर आसा. तर म्हळें हांव हागेली नोकरी करच्या ऐवजी हांव डायरेक्ट तहसीलदारालीच नोकरी करता. तर तो वचून तहसीलदाराली नोकरी करच्या लागलो. ताणें अशें पळयलें की तहसीलदार जो वतालो एका छोट्या राजाली नोकरी करतालो. एक छोट्या राजालो तो सेवक आशिल्लो. तर हो मनुष्य म्हणजे आपण तहसीलदाराली कित्याक सेवा करू, आपण डायरेक्ट त्या छोट्या राजाली सेवा करता.
तो छोट्या राजा बी एक दीस वचून एका व्हडल्या राजाली सेवा करच्या लागिल्लो. तर म्हणजे मागीर आपण व्हडल्याच राजाली कित्याक सेवा करणे म्हण तो डायरेक्ट वचून ताणें व्हडल्या राजाली सेवा करच्याक गेलो. तर एक दीस ताणें पळयला तो व्हडलो राजो एका खोलीत वचून एक व्हडल्या हातूंत कृष्णाली सेवा करतालो, कृष्णाल्या मुर्तीची. तर मागीर हाणें राजाक विचारलें, तर ताणें सांगलें की सगळ्यात श्रेष्ठ कृष्ण आसा म्हण ताणें कृष्णाली सेवा करच्या सांगिल्लें, करच्या सुरवात केली. त्याप्रमाणे कृष्ण आमकां पयलीं सांगिल्लें आसा, सर्व धर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज. तर कृष्ण हो सगळ्यात व्हडलो सर्वश्रेष्ठ पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान आसा. म्हण आमी सगळ्यात श्रेष्ठ सेवा आसा ही कृष्णाली सेवा आसा. हे अत्यंत हांगा महत्वाचे आसा. आता हांव कृष्णान सांगिल्लें आसा की जो म्हगेलें आयकता गीतेचें श्रवण करता तो हे सगळे ज्ञान तो कृष्ण आपल्या तो भक्तांल्या धामात वता म्हण. आता कृष्णान पूर्ण जे भगवद्गीता आसा, भगवद्गीतेचे 5 टॉपिक्स येतात. तुम्ही भगवद्गीता ऐकता तसं भगवद्गीतेत ईश्वर, जीव, जो ईश्वर पूर्ण पुरुषोत्तम कृष्ण, जीव हे जीव हो कृष्णालो दास आसा. काल जो इटर्नल टाइम, जो टाइम आसा कृष्ण कंट्रोल करता, कृष्णाला हातात उरता काळ, पण काळ हो जीवाक कंट्रोल करता. काळाप्रमाणे आम्ही वृद्ध जातात, आमकां मरण येता. तर हो काळ. कर्म जे आम्ही जे जीव असतात, मनुष्य जीव जशी कर्म करतात त्या कर्माचे ताका फळं मिळतात. हे जे कर्म आसा हे फक्त मनुष्याक मेळटा. जो बाकीचे पशु पक्षी जे गरुड पुराणात अशें सांगिल्लें आसा, जे पशु पक्षी ताणें कितें पाप केलें, ताणें कोणाक जिवाक फाण खाल्यार तांकां पाप लागना, कारण तांकां बुद्धी दिल्ली ना देवान. ते तांगेल्या ते तर फक्त मनुष्य जिवाक हो कर्मान जो बंदिल्लो आसा, कर्माणु बंधिनी मनुष्य लोके, मनुष्य जीव आसा हो कर्मान बंदिल्लो आसा. आणि प्रकृती में मटेरियल नेचर, ही जी कृष्णाली जी भौतिक प्रकृती, जो कृष्ण आमच्यासाठी ह्या जीवासाठी निर्माण करता, ह्या 5 गोष्टी ह्या भगवद्गीतेत आमकां शिकयल्यात. ईश्वर, जीव, काल, कर्म आणि प्रकृती. या सगळ्या गोष्टी आता कृष्णान ऑलमोस्ट हांगापर्यंत पूर्ण ज्ञान अर्जुनाक दिल्लें आसा. टोटली कंप्लीट ज्ञान कृष्णान ताका दिवन दिल्लें आसा आनी ताका सांगिल्लें आसा यथेच्छसी तथा करू. ताका सांगलें तुका आतां जाय तें तूं करूं शकता. आनी ताजे फुडें कृष्ण ताका अशेंय सांगता की तुका सर्व मन मना भव मत भक्तो मध्याजी माम नमस्कुर, मगली सेवा कर आणि पूर्ण सर्व धर्मान परित्यज्य तू मगलेच सगळ्या धर्मांक त्याग करून तू मजेपर्यंत यो. आता कृष्ण ताका विचारता अर्जुनाक की अर्जुना तू आता हे सगळे ऐकले, हे तुवें अटेंटिव्हली लक्षपूर्वक ऐकले का? आणि तुका जी इग्नोरन्स आशिल्लो, तुका अज्ञान आशिल्ले, तुका जो मोह आशिल्लो तो गेल का? आता कृष्ण आता अर्जुनाला मोह तुम्ही पहिल्या चॅप्टरात तुम्ही ऐकिल्ले आसा. पहिल्या चॅप्टरात अर्जुन असं म्हणच्या लागलो की मगले समोर तर मगल सगळे कृष्णाक म्हणच्या लागलो मगल रथ जरा पुढे हाड, म्हाका पळोवचें आसा, मगल गुरूक पळोवचें आसा, म्हाका मगल पितामहाक म्हाका सगळ्या भावांक पळोवचें आसा. त्या सगळ्यांक पळोवन कृष्ण म्हणच्या लागलो की आता आपल्याला जे गांडीव आपल्याला हात पाय थरथरच्या लागल्यात आणि तोंड आपल्याला सुकून गेला. आपल्याला जे गांडीव आपल्याला धनुष्य असं ते आपल्याला हातातल्यान गळच्या लागिल्ले असा. आणि आता आपण युद्ध करू शकना, आपण कसे आपल्याला भावांक मारू, कसे आपल्याला आजाक मारू हाव, कारण जर तांकां आपण मारल्या आपल्याक पाप लागचे असा. आणि पूर्णपणे तो संदेह पूर्णपणे मोहात आयिल्लो आसा. आणि थंयच्यान भगवद्गीता सांगच्या सुरुवात केली आसा की तू एक क्षत्रिय आसा आणि तुगेलें कर्तव्य आसा. आणि हांवें ह्या लोकांक कृष्णान ह्या सगळ्या लोकांक एका ठिकाणी हे जे कुरुक्षेत्र हे धर्मक्षेत्र आसा. आणि या ठिकाणी कृष्णान आपल्याला युक्तीन सगळे जे अधर्मी लोक, ह्या जगातले जे त्यावेळचे जे अधर्मी लोक आशिल्ले तांकां कृष्णान एकत्र केला, किंवा एकाच वेळा तांगेली सर्जरी, एकाच वेळा तांकां ऑपरेट करून सगळो अधर्माचो नायनाट किंवा नाश जावचेसाठी कृष्णान एकत्र केल्ले आसा तांकां. त्याच्यामुळे हे कृष्णालो प्लॅन आसा.
कृष्णाली योजना असा की अर्जुना कृष्ण हेच सांगता की कृष्ण अर्जुनाक सांगता की अर्जुना ही मगली योजना असा आणि हांव हांका मारिल्लेच असा कारण हे अधर्मी असतात. दुर्योधना अधर्मी असा, ताणे द्रौपदीले वस्त्रहरण करचो प्रयत्न केलो असा. प्रत्येक जण हे जे सगळे अधर्मी असतात तांकां मारचेसाठी हांव हे युद्ध आणि ताजे पयलीं हांव शांतीदूत जावन हांव गेल्लो, हांव प्रयत्न केल्लो युद्ध थांबोवचो, पण ना ते अधर्मी आसात आणि तांकां मारचे आवश्यक आसा आणि तूं तांकां मारले म्हण तुका पाप लागचे ना. पण हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम जित्वा वा भोगशसे महिम. तर कृष्णान ताका हळूहळू ग्रॅज्युअली क्रमशः ताका ह्या सगळ्या ज्या 5 तत्वांचे ज्ञान देऊन की ईश्वर कसो सर्वश्रेष्ठ असा आणि ईश्वरातल्यानच आम्ही सगळे जीव हे जे कसे ईश्वरालेच आम्ही पार्ट अँड पार्सल आम्ही ईश्वर कृष्णालीच असतात. तशी आता हाऊ लॉंग आय कॅन कंटिन्यू ऍक्च्युअली आय शुड स्टॉप नाउ और सध्या हे ज्ञान कंटिन्यू माताजी. हा ओके थँक्यू. सो कृष्ण हे ज्ञान दितेर आसात. आता कृष्ण अर्जुनाक विचारता की आता तुका जे डाऊट आशिल्ले की तू म्हणटालो आपण युद्ध करचो ना, तर आता आर यू नाव म्हणजे आता तुका कळले की तुका किती कर्तव्य आसा, तुका भगवद्गीतेचे ज्ञान झाले की ना, असे कृष्ण ताका प्रेमान विचारतेर आसा. एक अण्णाक असो चेवडा विचारता तशी विचारतेर आसा. तेन्ना अर्जुन ताका सांगता की आता हय कृष्णा तुगेल्या कृपेनच हे जे मगेले अज्ञान आशिल्लो हे आता नष्ट झाले आसा आणि आता तू जे सांगतलो तेच आपण करतले. करिष्ये वचनम तव. तर हे करिष्ये वचनम तव हे अत्यंत मुख्य लाईन आसा. तर तुम्ही आणि आम्ही बी कृष्णाक हे सांगता कृष्ण करिष्ये वचनम तव. आम्ही जेन्ना भगवद्गीता पूर्ण ऐकली आणि कृष्ण आम्ही तुगेले जी इच्छा आसा, तुगेले जे वचन आसा, तुगेले जे वाक्य आसा त्याप्रमाणेच आम्ही वागची आसात आणि तुका आनंद दिवची आसात आणि आम्ही पूर्णपणे कृष्णा कॉन्शियस जाऊन तुगेली भक्ती करची आसात. हे आमकां कृष्णाक वचन दिवचे आसा. तर हे अर्जुनान आमचे तर्फे कृष्णाक दिल्ले वचन आसा आणि कृष्ण ही सगळी योजना जी आसा ही कृष्णाली योजना आसा या ठिकाणी आणि आम्ही कृष्णाले वचन ही कृष्ण जे भगवद्गीतेत सांगता मन मना भव मद भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु. तर तुम्ही माका मगली तुमगेल्या बुद्धीन, तुमगेल्या वाणीन, तुमगेल्या कर्मान मगली सेवा करा. हे सगळे समजून आम्ही आता तसे त्याप्रमाणे करून सर्व धर्मांचा परित्याग करून सर्व धर्म आणि कृष्णाली भक्तीचा स्वीकार करून आम्ही कृष्णाली सेवा करून आम्ही कृष्णाक सांगचे आसा की कृष्णा करिष्ये वचनम तव. आम्ही कृष्णाक आता आम्ही सांगचे आसा की कृष्णा तू आमच्यासाठी इतले भगवद्गीता सांगली आणि ती आता आमकां कळली आणि आता त्याप्रमाणेच आम्ही वागची आसात. आता संजयापासूनच पहिली धृतराष्ट्राला प्रश्नापासून भगवद्गीता सुरू झाली आणि संजयापासूनच संजय जाका व्यासदेवाला जो शिष्य असा आणि व्यासदेवान ताका दिव्य चक्षु दिल्ले आसात की तो थंय पळयतर आसा डायरेक्ट. त्या काळात कॉन्फरन्स असे जे झूम नाशिल्ले की आणि काय नाशिल्ले, तर त्या काळात त्या दिव्य दृष्टीन ते संजयान पळयल्ले आसा आणि तो तितलो एक भाग्यवान जीव आसा. तर तो आता म्हणता की आपण हे जे पळयले जे कॉन्व्हर्सेशन हांवें ऐकले कृष्ण अर्जुनाले आणि ते इतले सुंदर आसा की इतले सुंदर मेसेज आसा की म्हागेले केस आंगार उबरावले. म्हाका एक इतलो आनंद झालो की हांव सांगू शकना की एक साक्षात भगवान पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान आणि तागेलो एक सगळ्यात परम भक्त तागेलो अर्जुन, तो तागेलो एक नातेवाईक आसा, तागेलो सखा आसा, तागेलो शिष्य आसा. ताका कृष्णान पूर्णपणे आपल्याले जे एक खजिनो जो आसा तागेलो ज्ञानाचो तो पूर्ण उगडून ताका दिल्लो आसा आणि तो हांवेंय पळयल्लो आसा. जितलो अर्जुनाक फायदो जाल्लो आसा तितलो म्हाकाही ते दिशिल्ले आसा आणि ताजो फायदो जाल्लो आसा आणि म्हण तो खूप आनंदात ताका म्हणटा की आणि तो ताका
ताका आंगार केस उबरावले तो खूप आनंदित झालो. ताजे नंतर तो म्हणटा की हे जे ज्ञान म्हाका आसा ते म्हाका बाय द मर्सी ऑफ व्यास ताका श्री गुरु व्यासदेवामुळे कृपेमुळे हे ज्ञान आमकां ताका प्राप्त झाले आसा. आणि हे फक्त संजयासाठी ना, तर गुरु हे अत्यंत महत्वाची गोष्ट आसा की आमकां हे जे ज्ञान आज आमकां मेळ्ळा. श्रील प्रभुपाद जे आमगेले परम गुरु आसात, श्रील प्रभुपादाले गुरु श्रील भक्तिसिद्धांत सरस्वती ठाकूर, आमगेले जे गुरु मगल गुरु असतात श्रील राधानाथ स्वामी महाराज, आणि अनेक असे गुरु जे त्याग करून जे आपल्याले कम्फर्ट्स ने आपल्याले जो आरामाचो त्याग करून श्रील प्रभुपाद आशिल्लो रात्री ते सकाळी दिवसा तो वेगवेगळ्या तागेल्या वेगवेगळ्या देवस्थानां वतालो, थंय प्रचार करतालो आणि बाकी रात्री तो जागून आमच्यासाठी पुस्तकं बरयतालो. तर हो जो श्रील प्रभुपाद आमगेले परम गुरु आसा तांगेले कृपेमुळे आज आमकां ज्ञान मेळटा. हे ज्ञान नाजाल्यार आमकां कळचें खूप कठीण ज्ञान आसा. भगवद्गीतेचें ज्ञान जे हे सोपे आणि साधे करून हांगा आमकां सांगिल्लें आसा ते फक्त श्रील प्रभुपादामुळे आसा. आणि आमी श्रील प्रभुपाद हो आमगेलो परम गुरु आसा आणि आमी दररोज सकाळी आमी ताका याद करतात. प्रभुपादाली जवळजवळ 100-200 देवळं इस्कॉनची जगभरात असतात आणि प्रत्येक ठिकाणी प्रभुपादाली पूजा जातेर उरता. खंय तरी गुरुपूजेक प्रभुपादाक कोणी दिवो दाखयतेर उरता. पण प्रत्येक वेळा या जगात प्रत्येक वेळा खंयच्या तरी देशात प्रभुपादाली पूजा जातेरच उरता तागेली गुरुपूजा. कारण ताणे तितले तागेले कार्य आसा, तितले तागेले 70 वर्षाच्या आयुष्यात तो अमेरिकेत वचून ताणे प्रचार केलो इंग्लिश भाषेत आणि ताणे वेगवेगळी देवळं जगभरात देवळं बांधली. जगभरात ताणे आता आमी बी आमगेली बी कोंकणी लोकांनी GSB लोकांनी देवस्थानां आसात आणि आमी बी वतात. पण आमकां अशें एक सिस्टमॅटीक जे ज्ञान आसा म्हणजे अभ्यासपूर्वक ज्ञान म्हणटात की आमकां कोणी शिकयतले उरका, आमकां प्रश्न असल्यार कोणी ताची उत्तर दितले उरका. तर तशें कोणी आमकां सगळ्या आमगेल्या देवस्थानात इतले मेळना. पण हांगा इस्कॉनाचो तो फायदो आसा की आमकां प्रभुपादान बरयिल्ल्यान आनी आमकां शिकयिल्ल्यान आमकां ते ज्ञान पूर्णपणे आत्मसात जाता. म्हण आमी हांगा जसो संजय हांगा व्यासदेवाक थँक्यू म्हणटेर आसा की म्हणटा फक्त व्यासाल्या अहेतुकी कृपा. एक गुरु जेन्ना आमच्यासाठी कितें करता ते गुरु आमचे पैसो घेना. प्रभुपादाक आमचे कडल्यान पैसो घेतलो ना की ना आमचे कडल्यान आमी काहीच आमी कितें दितली आमी कृष्णाक कितें दितली आणि आमी गुरूक कितें दितली. आमी तर अगदी साधी मनशां आसात. आमचे कडल्यान ताका काही फायदो ना. पण तो तागेल्या कृपेमुळे अहेतुकी कृपेमुळे तो आमकां हे जो अभ्यास हे गुप्त ज्ञान दितेर आसा ताच्यासाठी आमी तांकां ऋणी आसात. आमी जन्मजन्माची ऋणी आसात. इतले 84 लाख योनींतल्यान आमी फिरतेर आमगेलो जीव आशिल्लो आणि आता आमी मार्गाक लागिल्ली. आमी कृष्णाल्या भक्तीत येऊन आमी कृष्णाल्या गोलोका पर्यंत वचच्या प्रयत्नात आसात आणि तो प्रयत्न फक्त आमकां श्रील प्रभुपाद जो आमगेलो परम गुरु आसा ताजेमुळे मेळतेर आसा. आणि म्हण आमी ताका कायम ऋणी रावतली. पण दररोज आमी ताका ब्रह्ममुहूर्तार याद करून तागेली आमी मंगल आरती म्हणटात आणि ताका आमी दररोज धन्यवाद दितात. ताका आमगेल्या गुरूक आमी धन्यवाद दितात. तशें आमी केन्ना नेहमी आमी गुरूक केन्नाही सोडनयो. गुरूक कायम गुरुल्या चरणाची आमी सेवा करच्या जाय. तर तो पुढे संजय म्हणटा की हांवें हे जे ज्ञान घेतले आणि ते आयकून म्हाका मगेले जे परत जे ज्ञान म्हाका याद येता आणि म्हाका जो आनंद आसा न्ही केन्ना जो संजयाक जाल्लो आनंद आसा तो आमी विचार करूं शकनात. तुम्ही जर संजयाल्या जाग्यार तुम्ही देवान पळयलें तुमकां की तुम्ही साक्षात कृष्णाक पळयले आणि तो अर्जुना बरोबर उलयता तर तुमगेलो प्रत्येक रोम शरीराचो प्रत्येक भाग आनंदित प्रफुल्लित जातलो. तसो संजय हांगा प्रफुल्लित जाल्लो आसा. म्हळ्यार ताका म्हणटा की आता आपूण आपल्याली परम सीमा झाली आसा भक्तीची. तर तो खूपच आनंदित झाले आसा. तो म्हणटा की आता हे ताणे कृष्णाली वेगळी रूपां पळयली. ताणे कृष्णाले चतुर्भुज रूप पळयले, ताणे कृष्णाले विश्वरूप पळयले आणि ताणे कृष्णाले जो आता जो फॉर्म आसा ती त्रिभंग ललिता जे कृष्णाले नॉर्मल रूप आसा जे ताणे पळयले ते खूप सुंदर मनुष्य रूप जे कृष्णाले मनुष्य रूप आसा ते खूपच अद्भुत आणि खूप सुंदर आसा आणि ते ताणे पळयले आणि तो खूप आनंदित
जाते रसा. आणि शेवटी त्या आनंदात तो सांगता की तो ताका गट्स आसात ताका की धृतराष्ट्राक सांगचे की तुगेल चले काय आता जगचे नात. तो आपल्याला धृतराष्ट्र हो तागलो मालक असा, संजयाला मालक असा. तो ताका कदाचित पगार दिता, तो तागले सगळे सुविधा दिता, पण तो तितली हिम्मत करता की तो ताका सांगता की यत्र योगेश्वरा कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरा तत्र श्री विजयो भूतिर ध्रुवा नीतिर्मतीर मम. कृष्ण सांगता, संजय सांगता की हांव तुका हे सांगता की ज्या ठिकाणी कृष्ण असा, सगळा योग खूप प्रकारचे योग असतात नाही, कर्मयोग, ज्ञान योग, पण जो भक्तियोग जो श्रेष्ठ असा तो सगळ्यात योगेश्वर जो कृष्ण असा. आणि जो अर्जुन असा, जो गांडीव हे कृष्णाले अर्जुनाले जे धनुष्य असा, धनुर्धारी अर्जुन, त्याच ठिकाणी त्याच ठिकाणी सगळे ऐश्वर, त्याच ठिकाणी सगळे विजय, त्याच ठिकाणी पूर्णपणे शक्ती आणि त्याच ठिकाणी नीती उरतली असे मगले मत असा असे संजय ताक सांगता. त्यांना धृतराष्ट्रान जो विचारिल्ले पहिलो प्रश्न, धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युत्सवः मामकाम पांडवाश्चैव किमा कुर्वत संजय. त्याने विचारले की आता जेन्ना तुम्ही जर युद्धभूमीर तुम्ही की जेवच्या बसचिनात किंवा युद्धभूमीर तुम्ही डान्स करचिनात, तरी ताका प्रश्न असा की युद्धभूमीर किती करतात ती, कारण तो ताका दृष्टी नाशिल्ल्यान तो ताका विचारतेर असा. तर आता ताका ही दिव्य दृष्टी, आध्यात्मिक दृष्टी ताका संजय दितेर असा. तर म्हण हे धृतराष्ट्राले भाग्य असा की ताका संजया सारको दास मेळ्ळो. तर एका शिष्याले जे भाग्य उरता की ताका एक बरो शुद्ध भक्त गुरु मेळता, श्रील प्रभुपादा सारको, पण एखाद्या गुरुलाही भाग्य उरता की ताका असो संजया सारको शुद्ध भक्त शिष्य मेळता. केन्ना आम्ही जेन्ना कोणाक प्रचार करच्या वतात आणि एखादी व्यक्ती जाका आम्ही प्रचार करतात, ते भक्तीत आमचेहून खूप पुढे वतात आणि आमका आनंद जाता, अरे हांवें हाका शिकयले, पण हांव मजेवन पुढे भक्तीत गेलो आणि आज ताणें परम भक्ती ताणें कृष्णाली मेळयिल्ली आसा आणि तो खूप पुढे पाविल्लो आसा. तर हो जो आनंद आसा की धृतराष्ट्र संजय पळयल्यार धृतराष्ट्राला एक सर्वंट असा, दास असता गेलो, तो ताका सगळी सेवा करता, तो आंधळो आशिल्ल्यान, पण तो इतलो शुद्ध भक्त आशिल्ल्यान ताचो फायदो हांगा धृतराष्ट्राक मेळिल्लो आसा. धृतराष्ट्र डायरेक्ट भगवद्गीता आयकतेर आसा. तर हांगा तेच कन्क्लुजन हेच आसा की ज्या ठिकाणी कृष्ण उरतलो त्या ठिकाणी ऐश्वर्य उरतले, त्या ठिकाणीच यश उरतले, त्या ठिकाणीच शक्ती उरतली आणि त्या ठिकाणीच नीती उरतली. तर असे तुम्ही आम्ही हे लक्षात दवरका, हे समजून आम्ही दररोज कृष्णाला जप करका 1-2 तास, कारण बाकी सगळ्या कार्यात आमकां वेळ असोच वता, पण 2 तास कृष्णाला जप करका, इतरांकी जपा बद्दल सांगका आणि हो मार्ग सोडणं. दुसरी गोष्ट संवाद म्हळ्यार कॉन्व्हर्सेशन इज इम्पॉर्टंट. हांगा अर्जुनाक डाऊट आशिल्लो, म्हण ताणें कृष्णाक विचारले, कृष्णान उत्तर दिले. अर्जुनान सोडून दिल ना, अर्जुनान संवाद केलो, प्रश्न पूर्ण भगवद्गीतेत अर्जुन कृष्णाक प्रश्न विचारतेर आसा, कृष्ण उत्तर दितेर आसा. तशेंच तुमकां तुमगेल्या खंयच्याही नात्यात, तुमगेल्या लग्नात किंवा तुमगेल्या भावंडांत कितेंय तुमकां डाऊट आसा, हे आसा, तुम्ही संवाद करका, कॉन्व्हर्सेशन करका. डिवोर्स हे उपाय ना किंवा आणि दुसरे भांडण करून नाती तोडचो हो उपाय ना. तर आम्ही इस्कॉनात हरे कृष्णात आम्ही सांगतात आम्ही कायम मनशा जोडतात. हे इस्कॉन हरे कृष्णा मुवमेंट आसा, ही जोडची मुवमेंट आसा, ही तोडची मुवमेंट ना, आणि हे जोडतात आम्ही संवादांतल्यान. तर हो गीतेचो हो संवाद आसा. आता फुडें आम्ही भागवतम शिकला, भागवतम ही हो संवाद आसा. तर जो संवाद आसा हो आमगलो आणि तुमगलो हो खूप महत्वाचो आसा. पण कायम संवाद करका आणि नाती तोडची न्ही. प्रत्येक नात्याक कृष्णापर्यंत पावोवचे हे आमगेले परम कर्तव्य आसा. थँक्यू, धन्यवाद. तुम्ही म्हाका सेवेची संधी दिली. धन्यवाद. सॉरी जास्ती उलयले, म्हागेल्या क्षमतेपेक्षा म्हाका माफ करा तुम्ही.
ಮಾತಾಜಿ ವೆರಿ ವಂಡರ್ಫುಲ್ ಸೆशन कमेंट्सां समेत पुरा जन बरेला ती मस्त सेशन मस्त पुरा जन इष्ट जाला म्हणून मस्त धन्यवाद तुमका. आज तुम्ही मस्त सिंपल तरीके इन डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन दिला पुरा श्लोकाक आणि समरी समेत दिला. खंयच्या डिवोटीस क्वेश्चन असल्यारी प्लीज निघली होती. हरे कृष्ण माताजी. माताजी आम्ही भगवद्गीते डेली वाचिताचे का अध्याय आणि अर्थ कोण घेवच्या क्लासने अटेंड कोण प्रयत्न करता असची जाल्यार भगवद्गीते ज्ञान जीवनांत अळवडिसून घेवच्याक तितले सुलभ ना न्हू माताजी. आता 67th श्लोका सांगला वरीची आम्ही भक्तिभाव थोडे आसा आमकां जाल्यार पूर्ण म्हळ्यार तपस करका म्हळ्यार लायक सेन्स कंट्रोल प्रत्येक आसका तान मात्र अर्ह आसाची भगवद्गीते ज्ञान अर्थ कोण घेवच्याक म्हणून सांगिल्लें आसा 67th श्लोकांत. जाल्यार तितले अर्ह ते आमगेला ना म्हूण दिसता. मेटेरियल कंप्लीट सोडू जायना लायक संसार आशिल्ल्यांक हे बारीक कश्ट आसा म्हळ्यार लायक पुरे फॉलो करच्याक घरा आशिल्ल पुऱ्या मेंबर्साक समजव तशी घरांत चोलका तशी पुरे आमगेले कर्तव्य आसा ते जाल्यार आमी भगवद्गीते बरे वाचून हे अर्थ करून घेतल्यार कसं प्रयोजन ते आमकां जिवनांत थोडे थोडे आमगेल्यान तो चेंजीस दिसला रे मस्त कसं नाही. आता 3-4 वर्ष तकून भगवद्गीते क्लास अटेंड करता जाल्यार मस्त कसं नाही डिफरन्स दिसना म्हळ्यार मस्त कसं नाही तितले मठाचे डेडिकेशन ना म्हूण देख पडटा. त्यांत कसं प्रयोजन आसा गी माताजी बरे ऐकूचे रीड करचे निमित्त. नाही माताजी जयंती माताजी तुम्ही करता ते परफेक्ट आणि योग्य असा. हांव बी 20 वर्सां लागून करता आणि म्हाका बी म्हागल बी होच प्रश्न आसा कारण म्हाका बी अजून कृष्ण हो परम गुरु आसा. कृष्ण हो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान आसा. ताका ज्ञान एकदम हाय लेवल म्हणजे एकदम वयले ज्ञान आसा. ताका हांव इतले 84 लाख जन्मांतल्यान हांव इतले कोटी कोटी जन्म हांव कोटी कोटी वर्ष हांगा ह्या जगात हांव फिरतेर आसा आणि कशें म्हाका इतले बेगीन हांव शुद्ध जावची न्ही. म्हाका वेळ लागचो आसा. 20 वर्ष झाली म्हाका पण 20 वर्षात हांव भक्ती करतेर आसा. पण पयली लाख जन्म हांव कुत्रा मांजर आशिल्ले हांव मनशा जन्मात आशिल्ले पक्षा जन्मात आशिल्ले. तर म्हाका जे मनात जी अशुद्धी आसा ती इतले बेगीन धुवन वचची ना. ताका थोडो वेळ लागतलो. आणि तुम्ही जसे बरोबर सांगले की आम्ही घरा रावतात आमगेल कर्तव्य आसात आमगेल परिवाराशी आमगेल कर्तव्य आसा आणि ते कर्तव्य करच्याकच जाय. ते ऑप्शनल ना. आमगेली घरा कोणी शीक आसा किंवा घरा कोणी बाकी दिसा बी कोणाले सगळ्यांना जेवण आसा कारण कितेंय कोणाले औषध आसा कितें आसात आमकां पळोवच्याकच जाय. ते आमगेल पयले आणि सगळ्यात प्राईम कर्तव्य आसा. ते पळोवनच आमकां आमगेली भक्ती करच्या जाय. आणि तुमकां जरी दिसले की तुम्ही शुद्ध जायनात तरी शुद्ध झाल्यात. आणि कृष्ण असा तो तुमगेल हृदयात असा. परमात्मा तुमगेल हृदयात कृष्ण असा आणि तो तुमगेल बाप तुमगेल अण्ण असा. तो तुमगेलो तुमकां प्रेम करता. तो तुमगेल अम्मा असा तुमगेल अण्ण असा. आणि तो खुश उरता की तुम्ही प्रयत्न करतात. तो तुमकां तो रागार जायना. तो आनंदात असा की तुम्ही तो तुमगेल प्रयत्न पळयता. कृष्ण तुमगेल प्रयत्न पळयता. हांव 20 वर्सां लागून प्रयत्न करतेर आसा. भगवद्गीता वाचतेर आसा. पण म्हाकाही खूब इंद्रिय तृप्तीची खूब आवड आसा. खूब खावची आवड आसा. बटाट वडो खावचे आवडता आणि हे खावचे आवडता आणि फिरचे आवडता. बरेच आम्ही थोडं कारण शुद्धीकरण जावच्या वेळ लागता. तर आम्ही आमचेरच आम्ही थोडे कंपॅशन दाखवचे जाय. आम्ही आमचेरच कृपा करच्या जाय. खूप स्वतःक ठीक आसा 4 वर्ष झाली आम्ही वाचतेर आसात तर वाचतेर रावच्या. जप करच्या जाय. जप हळूहळू वाढवच्या जाय. जसे 16 एकादशी दीस काही जण 64 माळांचो जप करतात. जर तुमकां वेळ असलो घरातली सगळी तुमगेली ड्युटीज कर्तव्य झाल्या तुम्ही जास्तीचो जप करू शकता. आता तुम्ही 16 माळांचो जप जसे आमगेले वय जसे फुडें वता आमकां दिसता की आता आम्ही कितली कमी वर्ष रावल्या आमगेली ह्या जगात तशी आम्ही आमगेले जप वाढवका. आमगेली भगवद्गीता वाचन वाढवका आणि शुद्धी ही जातलीच. आता आम्ही काल गेल्या वर्सा बी हांव जेविल्ले ताजे पयलीं बी जेविल्ले काल बी जेविल्ले म्हण आता दिसना जेविल्ले दिसना. पण मग शरीरात ताजे ते विटॅमिन्स मेळिल्ले आसात. शरीरात ते ताजे हे झाले आसा ताकद ताजे मुळे म्हाका आयिल्ली आसा. ते दिसून येना. तर तुमकां नक्कीच तुम्ही आज भगवद्गीता आयकच्या तुम्ही हांगा आयली हाजो अर्थच तुम्ही शुद्ध जातेर आसात. ना तुम्ही येनाशिल्ली हांगा. तुम्ही येनाशिल्ली तुम्ही टीव्हीर सिरियल पळयता आशिल्ली नाल्यार आनी खंय वचून आनी कितें करता आशिल्ली. तर तुम्ही हांगा येता तुमगेले एक ग्रीड लवल्यम अजून तुमकां आयकचें आसा भगवद्गीते बद्दल शुद्ध जावचें आसा.
तर नक्कीच तुम्ही शुद्ध झाली आसात आणि कृष्णाक तुम्ही प्रिय आसात. तेन्ना तुमकां हे तुमकां नक्की म्हाका हांव तुमकां विश्वास दिता की तुम्ही नक्कीच 4 वर्सात तुमगेल्यात खूप बदल आयिल्लो आसा आणि अजून बदल येऊ शकता आणि अजून बदल येतलो आणि तुम्ही याच जन्मात तुम्ही कृष्णापर्यंत पावू शकतात आणि इतरांक बऱ्याच जाणांक कृष्णाबद्दल सांगू शकतात. आणि म्हाका जयंती माताजी तुम्ही तर माझ्यासाठी एक आयकन एक आदर्श आसात की तुमचे म्हण की म्हाका बी कृष्णाबद्दल भगवद्गीतेबद्दल आयकचे एक तुमचे कडल्यान प्रेरणा मेळटा. तर धन्यवाद तुमकां आणि तुम्ही अजिबात काळजी करनाकात. कृष्ण खूप खुश आसा तुम्ही आणि तुम्ही जप तुमगेलो वाडया आणि तुमगेली रिडींग वाडया, दुसऱ्यांक कृष्णाबद्दल सांगा. कृष्ण तुमचेर खूपच आनंदित आसा. काही काळजी करचे ना. हरे कृष्ण माताजी. हांव एक्चुअली भारती माताजी. जयंती माताजी मस्त एडवान्स आसाची. हांव जस्ट सॉरी हरे कृष्ण जयंती माताजी मस्त एडवान्स आसाची. धन्यवाद. सॉरी भारती माताजी सॉरी. धन्यवाद. सांगितले की हांव उलयत न्ही माताजी. तुम्ही परत एकदा सांगू शकता का? मग इंटरनेट थोडे नाही आज तुम्ही माताजी आज तुम्ही कृष्ण आमकां राखुराबला म्हणून आयकलें पळोवन म्हाका इतली खूश जाल्ली न्ही दोळ्या उदक आयले एक्चुअली. खरें हरे कृष्ण. आम्ही आमकां शेवटच्या मरेपर्यंत आमकां एकमेकांनी गरज आसता. फाल्यां म्हाका हांव बी मरचें आसा. म्हाका मरतना कोणे तरी मला कानात कृष्णाबद्दल सांगता आणि आम्ही आत्मा 13 दिवस मेल्यानंतर 13 दिवस जो आत्मा प्रवास करता तेन्ना बी कोणे येऊन कीर्तन करता. तर ते ही शेवटपर्यंत आम्ही एकमेकांसाठी रावचे जाय. आम्ही सोडनयो एकमेकांक सोडनयो आम्ही. ते खूप महत्वाचे आसा. प्रेमान जो प्रेम आसा एकमेका बद्दल ते अशें रावका शेवटपर्यंत. एकमेकांक मदत करचे जाय. हरे कृष्ण माताजी. दंडवत प्रणाम. हरे कृष्ण माताजी. दंडवत प्रणाम. आता भारती माताजीन जो क्वेश्चन निमगिलो तोच मागील क्वेश्चन आशिल्लो. आपण ते तर असंच अडॉप्ट कशी करचे रिअल लायफा. आणि दुसरी म्हळ्यार आता कोणेय कसं नाही सांगले की ते रेफरन्स दिवचे असं की हे श्लोक असं आमकां उडगाच असं पण तितली बाय हार्ट जायना. तर ते गीता बाय हार्ट करच्या खातीर आमी कसन करका म्हळ्यार ते विथ मिनिंग ते आम्ही कशी स्टडी करका. आणि दुसरी क्वेश्चन असं माताजी एक कन्फ्युजन असं दुसरी क्वेश्चन एक हरे महामंत्राविषयी कन्फ्युजन असं आमकां गीतातन आमी आतां ऐकली आणि आमकां कसन ते गुह्य ज्ञान दिले कृष्णान तेवय आमकां थोडेफार कळले. आणि जे तुम्ही सांगले चैतन्य महाप्रभून आमकां एक जशी प्रभुपादाजीन श्रीला प्रभुपादजीन आमकां इतली पुरा बुक्स आमकां पुरा इतली नॉलेज दिला तशी चैतन्य महाप्रभून हा महामंत्र दिला. तो महामंत्र भितर म्हाका मागील म्हाका अशी कन्फ्युजन असं जरी कृष्णान हे सांगले आणि जर प्रभुपादजीन फुल कृष्णाविषयी सांगला तर रामाला नाव त्या घेतला सेकंड लाईना. जरी राम आणि कृष्ण एकच असं आमकां गोत असं तर म्हळ्यार व्हड जाता न्ही मंत्र बाय हार्ट. सुरवे आमी मस्त सानपणा देखून विंगड मंत्र आमी जप केलो तो सान आशिल्लो ते जप करच्या मस्त इझी जाताले. जशी की समजा जय श्रीराम अशी वगैरे ते एकदम इझी जाता. हा व्हड महामंत्र असं आमकां मस्त वेळ लागता 16 करच्याक 64 तर केन्नाय जावचीच ना आमगेले देखून. तर आम्ही ते कन्फ्युजन असं ते राम कशी रामाला नाव इथे घेतला. हांगा हरे कृष्ण महामंत्र असं न्ही हो कली संतरण उपनिषदात दिल्लो आसा.
त्याच्यामुळे तो आम्ही ताजे थंच्यान तो घेतिल्लो त्यामुळे आम्ही तांकां क्वेश्चन करू शकनात कित्या तुमी पण तातूंत हरे हे राधा राणी राधा ही कृष्णाली लादीनी शक्ती आसा कृष्णाक आनंद दिता तर हरे हे राधेल नाव येता आणि राम राम म्हळ्यार जो रमंती रमंती यात्रा रमंती म्हळ्यार रमण करचे म्हळ्यार ते बी आनंद दिवचे तर रमण करचे म्हळ्यार बलराम जो कृष्णालो व्हडलो भाव बलराम आसा जो शक्ती दिता किंवा राम म्हळ्यार तरी जो आनंद दितलो राम आसा तागेलें नांव आसा हे तर हो हो महामंत्र शॉर्ट कित्याक ना हाजें उत्तर हांव दिवं शकना कारण कली संतरणात तो कलियुगांतल्यान जर आमकां संतरण म्हळ्यार आमकां जर मुक्ती जावची तर हो महामंत्र ताणें दिल्लो आसा तर तो असो 16 आतां आमकां जो फोन नंबर जर 16 नंबरचो असलो एक नंबर जरी घालना तरी तुमकां तो फोन लागचो ना एक नंबर जरी रॉंग गेल्यार त्याप्रमाणे आमकां तो 16च वर्ड्स करता फॉलो तर आमकां एज इट इज जशें कली संतरण उपनिषदात जशें सांगलां तशें करचें पडटा पण हरे म्हळ्यार राधा राणी आसा राम म्हळ्यार बलराम म्हळ्यार आमकां राम म्हळ्यार रमंती म्हळ्यार जो आनंद दिता आमकां मनाक आमकां आत्म्याक तो राम आसा म्हण तो 16 माळांचो जप करचो पडटा आतां भगवद्गीता जर तुमकां बाय हार्ट करची आसल्यार तर एक ऑडियो बी बरें आमकां टेम्पलांतले जे राधा गोपीनाथ प्रभू म्हण ब्रह्मचारी आसात तांणी जे श्लोक तांगेलें रिसायटेशन आमी आयकून बाय हार्ट करूं शकतात आणि 700 श्लोक आशिल्ल्यान भगवद्गीतेत जर तुमकां दिवसाक तुमी 2 श्लोक डिटेल स्टडी केले and then if you try to understand it then I think you can gradually speak up you can gradually get understanding so but तुमकां जर भगवद्गीता कळची जाय असल्यार तुमकां जप बी तसो करचो जाय जर तुमकां हरिनामाचो जप जितलो शुद्ध जातलो तितलीच तुमकां गीता कळटली आता बाकीचे जे नॉलेज आसा तुमगेलें जे स्कुलात नॉलेज उरता कॉलेजात जे नॉलेज उरता ते तुमगेल्या बुद्धीन कळू शकतात पण जे आध्यात्मिक ज्ञान आसा ते भितरल्यान तुमकां कृष्ण रिवील करता तुमगेल्या हृदयाचो परमात्मा कृष्ण आसा तो रिवील करता जे आमगेल्या हरिनामाचो जो यज्ञ आमी करतात आमी आमगेल्या जिभेच्या पळीन हरिनामाचे जे तूप उरता ते हृदयातल्या परमात्म्यात घालतात तेन्ना परमात्मा जसो जसो जागृत जाता परमात्म्याचो अग्नी तसो तसो तो आमकां भितरल्यान भगवद्गीतेचें ज्ञान दिता तर भगवद्गीतेचें ज्ञान हे बुद्धीन मेळना तर ते आमकां तशें भितरल्यान जप करून व्यवस्थित जप केल्यार बरें तुमकां जरी रामाचो जप करचो आसा तुमकां कसलो सोंपो जप करता तोय तुमी करूं शकतात पण ताणें हे महामंत्राची औषध जे महामंत्राचे आमकां दिल्ले आसा म्हण आमी महामंत्र करतात हांगा आणि ताजे बरोबर तुम्ही एक सिस्टमॅटिक स्टडी करू शकतात आणि तुमकां काही डाऊट आयलो तर तुम्ही म्हाकाय विचारू शकतात किंवा आमगेले जे लेक्चर दितले हांगा कोणी स्टाफ आसा आमकां जे भगवद्गीता शिकयतली तुम्ही कोणाकय पर्सनली विचारू शकतात डेली तुम्ही एटलिस्ट 1 to 2 श्लोकास डेली तुम्ही विथ श्लोका विथ मिनिंग तुम्ही समजून घेऊ शकतात आणि एक सकाळी उठले की एक श्लोक जो आसा तुमकां बाय हार्ट करचो असल्यार तो एका पानार बरोवन दवरचो आणि मागीर तुम्ही दिवसभरात तो पळयतेर रावचो म्हणतेर रावचो अशें आसा म्हळ्यार डोसो काडटना वाचलो परत आणि कितें काम करतना वाचलो तर पूर्ण दिवस जर तो श्लोक तुम्ही करतेर रावली तर नक्कीच एक दिवस नाजाल्यार 2 दिवसात तो तुमगेलो बाय हार्ट जावन वता आणि मागीर जसो तो बाय हार्ट जाता मागीर तशें तुम्ही पयली तुम्ही ताचे वर्ड बाय वर्ड मिनींग आणि ताच्या नंतर ताचे टोटल ट्रान्सलेशन आणि तांचं तात्पर्य सगळें समजून घेतल्यार ते सोंपें जाता आणि ग्रॅज्युअली जशी तुम्ही नाम घेतात नामाचे औषध जशे जशे घेतात तशें तशें तुमगेलें जशें जशें शुद्धीकरण जातलें तशी तशी तुमकां भगवद्गीता कळटली कारण भायल्या लोकांक इतली भगवद्गीता ना कळची जे जप बीप करनात तांकां इतली कळची ना ते जपानच भगवद्गीता तुमगेली सिद्ध जाता तुमगेलो जसो जप सुदारतलो तशी भगवद्गीता तुमकां सिद्ध जातली तितली जास्ती कळटली आणि कितें तुमकां प्रश्न आसा हाजेर प्रश्न तर माताजी तुम्ही सांगले की तुमचे डाउट्स क्लियर झाले आम्ही इतली प्रश्नच विचारतो पुरा जाणांक क्वेश्चनच नेमगीताची ते सॉल्व एव्हरी टाइम न्यू न्यू क्वेश्चन्स येतात आणि दुसरी म्हळ्यार माताजी आता आज तुम्ही 10-12 पासून ते श्लोक सांगले 10 की 11 तुम्ही इतली चंद करून सांगले की आमकां फुल गीता सांगल्या ऐकूची त्याची मिनिंग आमकां पुरा कळ्ळे लायक झाली खुशी झाली आणि तुम्ही आता म्हाका सांगले की कशी अभ्यास करता गीतेचे श्लोकाचे ते आम्ही हांव ट्राय करतली थँक्यू व्हेरी मच दंडवत प्रणाम थँक्यू आम्ही सगळे एकमेकांसाठी आसात एकमेकांक हेल्प करता आम्ही
जय माताजी बदस ऑल आर हेल्पफुल हियर हांगा पुरा ग्रुप